साद्या काळाचो 24वा आयतार. जराल प्रस्तावन. आज पवित्र सभा साद्या काळाच्या 24व्या आयताराची देवस्तुती संभ्रमता आनी आयची सर वाचपा आमकां. हांवें कितले पावटी बोगसूंक जाय म्हणले सवाल आमच्या मुखार दवरता. आज सभा लोक आत्मीक मानसीक बोगणांनी विशेष रितीन दैहीक रितीन पिडेस्त जावन आसात, कारण तांच्यान हेरांक बोगसूंक जायना. बोगसण्याक गूण करची सकत आसा. पूण कितले पावटी हांवें बोगसूंक जाय म्हणले सवाल आमकां दोसता. हर एक करणेक एक मीत आसा म्हूण सगळे चिंतात. ह्याच परी पेद्रूय चिंता. हेरांनी आमकां बोगसूंक जाय, देवान आमकां बोगसूंक जाय. देखून कुमसारा वचून आमच्या पातकांच्या बोगसणे पासून आमी रुदान आनी विळाप करता. पूण हेरांनी आमकां वायट करतना, इजा दितना आमकां बोगसूंक नाका. ताका गडीपार, चुकीदार, गुन्यांवकार, पातकी अशें म्हूण लेखून ताका बदलूंक सादीच ना म्हणून ताचेर चिक्के मारता. अशें हांव भाग्यवंत आनी इतर पातकी म्हणल्या मनोभावान जियेतां. पूण जेजू आमकां हेरांक बोगसण दिवंक आदर्श जावन आसा. तर जेजू बरी हेरांक बोगसूंक ह्या संभ्रमान करपा मागया. पयल्या वाचपाक प्रस्तावन. हेरांक आमी बोगशितना आमी देवाच्या बोगसण्याक योग्य जाता. सिराकाचें पुस्तक आमकां तुज्या पेल्याक बोगशी आनी तुवें देवा लागीं बोगसणें मागल्या वेळा देव तुका बोगशितलो म्हणलें समजयता. पातकी मात्र बदला घेवच्या विशयान चिंता शिवाय भाग्यवंत न्हय, तर पेल्याक बोगसूंक प्रेरण दिवचें. हें उतर आतां आमी चिंतून आयकुया. दुसऱ्या वाचपाक प्रस्तावन. क्रिस्तांवान वैयक्तीक जिवीत जिवंक आपोवंक ना, बगार तो एका समुदायाक संबंद जाल्लो जावन आसा. जेजू समेस्तांच्या बरेपणा पासून कश्टलो आनी मेलो. पवित्र स्नाना वरवीं आमच्या सैमाक आमी मरता आनी क्रिस्ता सांगाता जिवंत उरता. कितेंच आमकां जेजूच्या मोगातावन विंगड करूंक शकना, कारण आमी संपूर्ण तरान जेजूक संबंदीत जाल्ले जावन आसा. पेल्या मोगान जिवंक प्रेरण दिवचें. हें उतर आतां आमी चिंतून आयकुया. सुवार्थीक प्रस्तावन. जेजू आपल्या आपोस्तलांक पेल्याक बोगसूंकचें कितलें म्हत्वाचें म्हणलें शिकयता. पूण जेजू सिसांक बोगसण्या विशयांत समजयतना पेद्रू मदेंच उठून बोगसण्या विशयांत जेजूक स्पश्टता विचारता. पूण ताच्या चिंताप समा करूंक आनी बोगसण्यांत उदार जावंक जेजू कितें सांगता तें आतां आमी चिंतून आयकुया. भावार्थांची प्रार्थना. पयलें पवित्र सभे पासून. सर्गींच्या बापा, पवित्र सभेचे वडील जावन आसा पापसाहेब, बिस्पांनी, याजकांनी आनी धार्मिकांनी जेजून खुर्साच्या मरणा वरवीं बोगसण्याचें म्हत्व शिकयल्लें तें आपल्या जिणेंत जिवन आनी तांच्या शगुणी जिवितान क्रिस्ती परजेक बोगसण्यांत उदार जावंक प्रेरीत करीशें तांकां तुज्या आदारान भर म्हूण मागता. दुसरें देशा पासून. मोगाळा बापा, आमच्या देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी देशाची अभिवृद्धी आनी परजेची उदरगती जिणे ध्येय जावन घेवन निस्वार्थीपणी वावरूंक तांकां तुज्या ससायेन भर म्हूण मागता. तिसरें पिडेस्तां पासून. दयाळा बापा, संवसारार आशा आनी आमच्या घरांनी, वाड्यांनी आनी फिरगजेंत आशा, पिडेस्त, प्रायेस्त आनी विविध समस्यांक वळख जाल्ल्यांनी आपल्या भावार्थान दंडळनाशें बरवशान जिवी सारिशें तांकां तुज्या कुरपेन भर म्हूण मागता. चवथें भुरग्यां आनी येवजणां पासून. कनवाळ्या बापा, आमच्या भुरग्यांक आनी येवजणांक बोगसण्याच्या स्पिरितान भर. आपल्या वडिलांक खाल जावन जबाबदारेची मनशां जावन जिवंक तांकां तुज्या ससायेन भर म्हूण मागता. पांचवें क्रिस्ती कुटुंबा पासून. विस्वासी बापा, हांगासर ह्या वेदी भोंवती जमले आम्हा सर्वांनी आमचे थंय आसो राग, दुस्मानकाय, हगे पयस करून बोगसण्याच्या स्पिरितान जिवंक आमकां तुज्या आदारान भर म्हूण मागता.